नमस्कार येवकार. तुम्ही पळयता न्यूज दिल्ल्यानी. हांव दिनेश नायक. आयज आमी अशा पद्दतीची एक इंटरव्यू घेवन आयल्यात. ही इंटरव्यू करप तितलीच म्हत्वाची आशिल्ली, कारण काल बांदोड्या गांवची म्हणजेच मडकय मतदारसंघात जो बांदोड्या गांव येता, ह्या बांदोड्या गांवची ग्रामसभा जाली आनी मोठ्या प्रमाणात IITक जो आसा हो विरोध जालो. आमी सांगता आसतना इतलेंच म्हणटले की थंयची पंचायत बॉडी जी आसा ही निवडून आयिल्ली आसा. ती पंचायत बॉडी जी आसा ही आमी म्हणपाक शकता ही सुदीन ढवळीकर म्हणजे थंयचो आमदार आसा, हाज्या अंडर आसात. आनी जेन्ना लोकांचो अपोज जालो IITक तेन्ना खंय तरी जे पंच आसूं सरपंच आसूं हांच्यांनी पुराय तेंको दिलो. हेचेर सविस्तररित्या आमी आयज उजवाड घालतले. त्या खातीरूच आयज आमच्या वांगडा सामको म्हत्वाचो मनीस तो. कित्या खातीर तर कारण थंयची जी बायोडायवर्सिटी आसा हाचेर जायतो ताणें अभ्यास केल्लो आसा. जायत्यो गजाली ताका मडकय मतदारसंघांतल्यो खबर आसात. तो म्हटल्यारूच ॲडव्होकेट सुरेश तिळवे बाब येवकार. म्हाका एक सांग, काल आतां इतलो इश्यू जालो. फाटल्या दिसांसून आमी पळयतात गुरुदास ते आवाज करता, मागीर घराणे जाले आनी काल अकस्मात म्हणजे खंयच त्या जो थंय एजिटेशन जालें थंय खंयच पंच नाशिल्ले, सरपंच नाशिल्ले. आनी काल जेन्ना लोकांचो जेन्ना थंय गर्दी पळयता ग्रामसभेक, तेन्ना अकस्मात पंचायत हात वयर काडटा की आमचोय बी तुमचो ओपोज आसा आनी आमचोय बी ओपोज आसा. ह्या गजाली कडेन कशें पळयता? ह्या गजाली कडेन पळोवपाचें म्हटल्यार म्हाका दिसता की पंचायतीची बरीच मिटींग जाल्या हय, कालच्या ग्रामसभेच्या पयलीं, पयलीं पंचांची, सरपंचाची आणि मे बी लोकल आमदाराची बीन. हय. आणि थंय तेंच्यांनी ठरयलां की विरोध करपाचो ना. विरोध कित्याक करपाचो? कारण हांवें जो मुद्दो मांडलो की जर विरोध केलो सुद्दां फाल्यां टेक्निकल क्लियरन्स जावन फायल TCBंतल्यान कन्स्ट्रक्शन लायसन्सा खातीर पंचायतीन आयली आनी पंचायतीन म्हटलें की ना बाबा अशे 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 पॉयंट आसा, आमी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिना. जाल्यार कितें काय म्हणून हांवें प्रश्न केलो. जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें की फायल डायरेक्टराक वतली, डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन वतली आनी थंयच्यान मागीर सेक्रेटरीक डायरेक्शन येतलें कन्स्ट्रक्शन लायसन्साचेर सायन मार म्हणून. आनी त्या टायमार बॉडी कांयच लागना. सो तांकां हें कायद्याचें खबर आसा सगळें. कळ्ळें? गव्हर्मेंटाची फायल थंय गेली जाल्यार इजिली पास जावन येतली. सो लोकांक कित्याक बेश्टें उडोवन दाखोवपाचें? कारण एका वटेच्यान तुवें जशें सुरवातेकूच म्हटलें की ही पुराय पंचायत सुदीन ढवळकराची आसा आनी तेणें सांगलां की IIT फर्मा कडेन येवपाकूच जाय म्हणून. येवपाकूच जाय. आनी आजून सुद्दां आयचो स्टेटमेंट आसा. हय. आयज तारीख 26 आनी आयच्या तारखेक तेजो स्टेटमेंट आसा 27 तारीख. हय हय आज सकाळी ताणें स्टेटमेंट केला. आज न्ही, काल तो म्हाका दिसता स्टेटमेंट ना, आज आयज सकाळी केला. केला. आज सकाळी स्टेटमेंट केला की विरोध पंचायतीन केला म्हणून. पूण गव्हर्मेंट कितें करता? अरे तूंय गव्हर्मेंटाचोच भाग मरे. कळ्ळें? बरें, तुजीच पंचायत विरोध करता, तूं रावता त्याच पंचायतीन, तूं जो येवन वोट मारता त्याच पंचायतीन तुजी पंचायत जर विरोध करता तुज्याच एका, जाल्यार मागीर कितें उरलां? म्हणजे हें फक्त नाटकां, दोळ्यांक उदक लावपाचें काम. कारण तांकां खबर आसा की कांयच जावपाना, पात्रांव पळोवन घेतलो म्हणून. ओके. म्हणजे येणारो काळ जो आसा हो पुराय विचार केल्लो आसा. ह्या मिटिंगेक कितें करपाचें कितें ना तें ठरलेलें आसा. आनी मागीरूच खंय तरी म्हाका दिसता ही ग्रामसभा गुंडाळिल्ली आहा सामकी. म्हणजे खंय तरी एक ग्रामस्थांक जावं लोकांक पिशान काडपाच्यो गजाली काय कितें? आता काल जेन्ना ग्रामसभेक थोडे मुद्दे आयले आनी GECन जे इतले नव्यो नव्यो बिल्डिंग्यो जाल्या ताजो मुद्दो आयलो तेन्ना पंचायतीनूच सांगलें की आमकां एकूय फायल येवना म्हणून कन्स्ट्रक्शन लायसन्सा खातीर. म्हणजे इतली थंय कन्स्ट्रक्शन जाता तेन्ना पंचायतीन कांयच फायल येना जाल्यार IITची फायल येतली म्हणून खंय कितें गॅरंटी आसा? ते बांदतले. कळ्ळें? ते सरळ बांदपाक चालू करता. जश्यो ह्यो बांदल्यो तश्योच त्यो बांदतले. म्हणजे पंचायत मागीर म्हणटले आमी ओपोज केलो, आमी तुमच्या वांगडा आशिल्ले, आमकां खबरूच ना म्हणटा, आमचे कडेन फायलूय येवना. खरें म्हटल्यार तुमकां दिसना की हेच्यान पयलीं जेन्ना थंय घराणें जालें, एज्युकेशन जालें तेन्ना खरें म्हटल्यार ह्या पंचायती सरपंचांनी येवपाक जाय आशिल्लें काय ना? येवपाक जाय आशिल्ले, येवपाक नाका आशिल्ले ते वेगळे गजाल. प्रत्येकाचो वैयक्तीक हें आसा. कारण हांवूय बीन कित्याक येवना हांवें हें जाहीर केलां. काल सुद्दां खुबशे जाण ग्रामसभेक येवना कारण एका मनशान उलो मारलेलो येया म्हणून लोक थोडे जाण येवना. ताजे उलोवक आमी कित्याक घेवं काय म्हणून. कळ्ळें? सो ते थंय येवपा जाय, ते येवपा जाय, तो सगळ्यांचो वैयक्तीक प्रश्न. दुसरी गजाल कशें आसता, आमी कटमगाळाक दादाक खूब भिता. सो थंय वचून कितें पिशेपणां करप हें म्हाका तरी मात्तूय परवडना. थंय गेलो आनी कोणाचे वायट कर म्हणून जर घराणें घालता जाल्यार त्या बाबतीन बाबा हांव ना.
कळ्ळें. कारण आमी देवा कडेन कोणाले बरें कर म्हणून मागपाचें, वायट कर म्हणून मागपाचें ना. सो त्या खातीर हांव असल्या गजाली पासून मातसो पयस रावता जेन्ना थंय गाराणें घालपाचें जाता आनी भौसाच्या हितूंतल्यान गाराणें घालप जाता. कारण आमी जेन्ना 10 जाण मेळून गांवचे मेळून जर कितें थरोवन जर वता जाल्यार आमी तेंच देवा कडेन मागता. एजिटेशन जेन्ना जाता आनी थंय गाराणें घालप तेन्ना कितें जायत आनी कोण कितें देवाक सांगीत तें सांगूंक शकना. त्या पापान हांव भागीदार जावपाक सोदिना. ओके, जर आमी पळयलो आसत जाल्यार तो वाठार जो आसा, जो थंय नीस मारल्या, सगळें केल्लें आसा, गव्हर्मेंटान जी आसा ही आपली प्रॉपर्टी म्हाका दिसता ती मार्क करून दवरली आसतली की ही बाबा अमकी अमकी प्रॉपर्टी. सो हांगाच आयडियेतली अशें म्हाका तरी दिसना की बाबा त्या हितून तेंच्यांनी घातल्या काय तेंच्यांनी स्वताची आमची प्रॉपर्टी म्हणून मार्क केल्या काय. पळय, जेन्ना म्हाजी आनी तुजी जर प्रॉपर्टी आसत जाल्यार ताका एक बॉर्डर आसता आनी नॉर्मली बॉर्डरीचेर आमी आडो करता. बरोबर. आतां कटमगाळीचोय आडो आसा. आड्याच्या ह्या सायडीन कटमगाळीची प्रॉपर्टी, आड्याच्या त्या सायडीन गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी. सो जेन्ना मार्किंग करता तेन्ना त्या आड्याचेरूच मार्किंग जातलें न्ही. बरोबर. आनी ताजोच अर्थ कितें जालें की तूं तुजी प्रॉपर्टी पळय ही ह्या भायली आपली प्रॉपर्टी आनी ह्या भायली तुजी प्रॉपर्टी म्हणून सिद्ध करता. कळ्ळें. सो मार्किंग आड्याचेरूच जातलें. आनी गव्हर्मेंटाचो ऑलरेडी तो एक्वायर केल्लो जागो आसा, कितलीं वर्सां जालीं. बरोबर. इन्स्टिट्युशनल झोन म्हणून लागलेलो जागो आसा तो. कोणीच ताका ऑब्जेक्शन केन्नाच करूना. इंजिनियरींग, ITI, टेम्पररी IIT सगळें भितर चालू आसा. आतां हॉटेल मॅनेजमेंटाची सुद्दां येदी व्हडली बिल्डींग जाली, केटरिंग कॉलेजीची बिल्डींग जाली. कोणी विरोध केला? कोणीच विरोध करूना. कळ्ळें. पूण एक्झॅक्ट खंय येतली ती कोणाकूच अजून खबर ना. कारण प्लॅन जावंकूच ना. फक्त लँड ट्रान्सफर केला. अजून भरपूर गजाली उरल्या. तेजे उपरांत मागीर कळटलें कित्याक आनी एडिशनल ते जागो सुद्दां एक्वायर करतले म्हणटा, प्रायव्हेट लँड. सो म्हाजो मुद्दो इतलोच की IIT 10 लाख स्क्वेअर मिटर जी मागता, 10-12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन मागता, इतली जमीन आमी गोंयांत दिवपाक शकना. आनी आमी येदे व्हडल्या प्रोजेक्टाक दिवप नाय बीन. कारण आमचे कडेन पयलींच कमी जमीन आसा आनी तितून जर येदे व्हडल्या एरियेन जर कितें तरी प्रोजेक्ट येता जाल्यार तो बायोडायवर्सिटी आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली अफेक्ट करतलोच. दुसरी गजाल, आमचें पॉप्युलेशन, आमचे एक वार्ड मॅक्झिमम 900-950 वोटर्सांचे आसा. जेन्ना एक IIT सारको कॉम्प्लेक्स थंय येतलो आनी इतल्या प्रमाणान थंय लोक येतले, रावतले, क्वॉर्टर्स जातले, तेन्ना त्या पंचायतीचे त्या वार्डाचे सिच्युएशन कितें जातलें की गांवचे जितले लोक आसा पळय तेच्या पेक्षा चड थंय वोटर्स जातले. आनी ते डिसायड करतले गांवांत कितें जाय तांकां भायलें कांयच पडलेलें आसपाना गांवांतलें. कळ्ळें. सो होय बीन मुद्दो खुबश्यो गजाली आसता. आमी गजाली जर पळयल्यो आसत जाल्यार थंय प्लॉटिंग जालें हेच्यान पयलीं, बरें पयलीं, तेन्ना थंय मोठें आंदोलन टायप तें पेटलें. थंय गोविंद गावडेन थंय विरोध केलो म्हणून म्हाका दिसता आयज मेरेन म्हाका दिसता तें प्लॉटिंग जाल्या पूण बाकीचें थंय कांय जावपाक पावना. हय, हांव मान्य करता तुज्या कांय प्रमाणान. पूण मागीर तेजेर त्या हेजेर केसूय बीन जाली आनी ते केसी खातीर थंय कोण कांयच बांदपाक पावूना. आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे जशें म्हाका कोमुंदातीन सांगलां की ते ती केस जिखले म्हणून सुप्रीम कोर्टान. म्हाजे कडेन अजून ऑर्डरीची कॉपी मेळूना, बट ते केस जिखल्या म्हणून ते कटमगाळीच्या भायल्या सायडीन पळय जे प्लॉट जाल्या पळय थंय कोण कांय बांदपाक शकूना त्या खातीर. पूण तेच्या जर मातसो तूं मुखार वचत, जगन्नाथाचें देवूळ जें जालां तेज्या आयल्यान पळय जे पळय प्लॉटिंग जालां ते हालीं विकल्या. कळ्ळें. आनी थंय बरी व्हडली रिटेनिंग वॉल जाल्या. आमी तेजेर बायोडायवर्सिटी कमिटीच्या थ्रू कंप्लेंटूय फायल केल्या आनी जेन्ना आमी इन्स्पेक्शन करपाक गेले अक्षरशः थंय प्लंबिंगाचें काम चालू आशिल्लें. म्हणजे लोकांक त्या प्लॉटान उदक पावोवपा खातीर जे प्लंबिंगाचें काम आसा तें काम चालू आशिल्लें. आनी सरप्रायझींग, जेन्ना आमकां खबर ना न्ही कोणाली जागा आनी कितें ती, मागीर आमी जेन्ना सोदलें तेन्ना आमकां मेळ्ळें की जे आमचे लोकल आमदार आसा आनी तेंचो एक मोगाचो ट्रस्ट आसा, माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट, हांचेय बीन 2-4 हजार स्क्वेअर मिटराचे प्लॉट त्याच सर्वे नंबरान आसा. म्हणजे ट्रस्टाच्या नांवाचेरूय बीन प्लॉट आसा. ट्रस्टाच्या नांवाचेरूय बीन प्लॉट आसा आनी कटमगाळीच्या डोंगराचेरूच आसा. ओके. सो हे आतां प्लॉट करता आसतना विरोध कित्याक जालो ना? आतां जाता कितें जाणा, एक म्हणल्यार ते सामके कुशीक उरता. कारण थंय रस्तोच वचना आनी थंय कोण वचना. कटमगाळी पर्यंत लास्ट वता. बाकीचे लोक वतात, जगन्नाथाक वता ते वेगळेच लोक आसा. ते आमच्या गांवांतले कोण आसना, कोणाक झप्प करूंक कळना. आनी आमच्या सकयल्ल्यांतल्यान थंय प्लॉटिंग जाता हें कळय बीन ना. कळ्ळें. जेन्ना आतां पळय ती रिटेनिंग वॉल जाली पळय तेन्ना
गरमे दिसांनी झाडां जेन्ना सामकी सुकता तेन्ना ती रिटेनिंग वॉल दिसपाक लागली आणि म्हणून मागीर आमी थंय वचून पळयले आणि हांव आनी एक कितें तरी कारणां खातीर थंय गेल्लो. आमी काण्णां काडपाक गेल्ले एक्चुअली बायोडायवर्सिटीचो प्रोग्राम आशिल्लो आनी आमकां काण्णां जाय आशिल्लीं म्हणून आमी काण्णां काडपाक गेल्ले आनी काण्णां काडपाक गेले तेन्ना आमकां ती रिटेनिंग वॉल दिसली येदी व्हडली जाल्या ती आनी थंय प्लॉटिंग जालें तें दिसलें आणि म्हणून मागीर आमी ती मिटींग घेवन रेझोल्युशन घेवन ती कंप्लेन फायल केली. ते रिटर्निंग वॉल आता तुम्ही बांधल्या म्हणते ही व्हडली रिटर्निंग वॉल ती कोणे पर्सनल बांधल्या काय? कांयच खबर ना, पंचायतीक सुद्दां कांय खबर ना. जेन्ना त्या दिसा सरपंच लोकल पंच आनी सेक्रेटरी थंय आयलो आमच्या बरोबर ते म्हणपाले आमकां सुद्दां कांय खबर ना की येदी व्हडली रिटेनिंग वॉल कोणी बांदल्या ती. अक्षरशः 100-150 मिटराची रिटेनिंग वॉल आसा जी कोणी बांदल्या कोणाकूच खबर ना. थंय प्लॉट कोणाले जाल्यार कोणाकूच खबर ना. कळ्ळें? आतां हे पळय ते पेपर वर्क करता, कोणाक लेटर धाडटा, तो सांगता आपणेन ते प्लॉट ऑलरेडी विकल्या, जागो विकला आनी अशें करून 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 आमी सोदता सध्या कोण आसा ते. सो कटमगाळीचो मेन प्रॉब्लेम कितें पळय, कटमगाळ ही मदीं जाली. एका सायडीन आयआयटीचो येता आनी एका सायडीन हे सगळे प्लॉट जातले. सो वाठार पळयता आसतना आमी फक्त आयआयटी येता तितलोच वाठार पळोवपा येना, तेज्या फुडलोय बीन वाठार पळोवपा जाय. कारण जर तर आमी म्हणटा की ती फुल वाठार तो कटमगाळीचो म्हणून जाल्यार तो प्लॉट येता तोय बीन वाठार कटमगाळीचो. दुसरी गजाल आमी एक वायट गजाल हे केल्या की हो जो आमचो कटमगाळ दादा राखणो म्हणटा आमी, तो राखणो मनशांचो राखणो न्ही, तो आमच्या जाणटेल्यांनी पर्यावरणाचो राखणो म्हणून थंय दवरलेलो. कळ्ळें? आनी आमी तेका तो देव सो केला आतां. सो तो देव करून आमी मरे केन्ना केन्ना वाट लायता एक राखण्याची. फोंड्या सुद्दां आमचो झरीकोडलो म्हणून आशिल्लो, तेका झरेश्वर केलो आनी तेका देव केलो. आतां ती थंय झर आशिल्ली, ती झरींतल्यान सगळें घाण उदक व्हांवता पूण तो देव म्हणून आसा. पूण एक्चुअली ती झर प्रोटेक्ट करपा खातीर तो झरेश्वर आशिल्लो न्ही. तसोच कटमगाळ तो पुराय वाठार प्रोटेक्ट करपा खातीर आशिल्लो. जस्ट इमॅजिन कर की 65,200 स्क्वेअर मिटराची जागा कटमगाळीची जी आसा ते फुल रेन वॉटर हार्वेस्टिंग सिस्टम आमच्या जाणटेल्यांनी तयार केल्ली. कारण थंय धपरभर उदक पावस मोठो पडलो म्हाका जाल्यार दिसता उदकाची म्हाका दिसता कमतरताय आसची ना म्हाका आसपाना. पूण आमच्या जाणटेल्यांनी येदो व्हडलो फुडलो विचार करून तें केल्लें. पूण तें जर आमकां जर सांबाळपाक जर जालें ना न्ही जाल्यार आमचे इतलें आनी वायट जनरेशन खंयचेंच आसपाना. बरोबर. सो त्याच पद्दतीन जर आमी फोंड्या वाठारांत जर पळयला आतां थोडोसो आमी गजाल करूया फोंड्याची. आतां मोठ्यो मोठ्यो बिल्डिंगो येतात. आमी कितले फावट तरी म्युन्सिपालिटीक विचारलें की हें उदक खंयच्यान येता. सो मोठे झरे व्हांवता ते आमकां दिश्टी पडटा. इतल्यो बिल्डिंगो जाता फोंड्यात. ते कितें म्हणटा खबर आहा तुका, हे म्हणटा लोकांचें सेवरेजीचें वॉटर. पूण एक्चुअली ते सेवरेजीचें वॉटर न्हू, ते झऱ्या टायप उदक येता थंयचे. आमी पळयले मोठे मोठे झरे जाल्यार तांकां आमी दाखोवपाक शकता पूण म्युन्सिपालिटी आयकपाक तयार ना. तोच प्रॉब्लेम जाला न्ही. आमची लो लायिंग एरिया ही आमच्या वयर जो हांगा फोंड्यातूच धरलो जाल्यार हो जो मर्दनगड आसा तो इतलें उदक सांठोवन दवरता. तूं इमॅजिन करपाक शकना इतले बरे बरे झरे हांगासरल्यान व्हांवता. केन्नाय मामलेदार बिल्डिंगाच्या फाटल्यान न्ही थंय झर आसा ती पळोवपा जाय कोणी वचून. केन्नाय खंयच्याय टायमार चला ती जी व्हांवता पळय तें सोड. कडबाबानार जो रस्तो वता मामलेदाराच्या फाटल्यान थंय जेन्ना तेंच्यांनी चेंबर घालपा खातीर सिवरेजीचो खणलो 5 मोठे पंप तांकां लावन तें उदक डेली काडचें पडटालें जाल्यारूच तांकां भितर काम करपाक मेळटालें. येदो मोठो पॉवरफूल झरो आमचे कडेन आसा आनी हे सगळ्याक आसा कारण आमची एरियाच लो लायिंग एरिया. कळ्ळें? आनी उदक हें आमकां मेळटलेंच. आतां फॉर एक्झाम्पल बांदोड्यानूच घे, तळोवल्यान एका जाग्यार आमी एक कंप्लेन फायल केल्या बायोडायवर्सिटीन. जंय मे म्हयन्यान 1-1.5 फुटाचेर उदक सांपडटा आनी थंय आतां प्लॉटिंग केलां आनी थंय घरां बांदपाक चालू केल्या आनी टीसीपी पळय सुद्दां ना थंय येवन की बाबा थंय उदक आसा म्हणून इतले टीसीपी आसाय काय म्हणून खबर ना, नाय म्हणून खबर ना. कारण ज्या कशी परमिशन दिता ते तांकांच ज्या खबर. पद्दतीन सध्या गोंयांत चलता म्हाका दिसता टीसीपी डिपार्टमेंटूच म्हाका दिसता विकतें घेतलेलें. सामकें. सो आमी परत आयआयटीचेर उलयता आसतना आयआयटी कित्याक नाका अशें दिसता? हांवें तेच म्हटलें की 10 लाख स्क्वेअर मिटर जागो. आमी गोंयकार कशे, गोंयान आमचे कडेन 100, 200, 300 स्क्वेअर मिटर जागो, कोणाकडे चुकून 1-2-3 हजार स्क्वेअर मिटर जागो. बरोच कोण आसत आनी क्वचित लोक आसतले, हजारांतलो एकटो आसतलो तेजे कडेन 60-70 हजार स्क्वेअर मिटर जागो आसतलो. त्याच जाग्यार जेन्ना 10 लाख स्क्वेअर मिटरान एक प्रोजेक्ट येता तो खूब मोठो प्रोजेक्ट जाता आमचे खातीर. 10 लाख स्क्वेअर मिटरान पुराय गांव जावपाक एक शकता आमगेलो. सो
तेन्ना तो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेन्ना तो सगळे गांवचे जे एक सिस्टम आसा ती वाट लावन उडयतलो. उदकाचो प्रॉब्लेम आनी तो डोंगराचेर येता म्हणल्यार डोंगराचेर काय तेज्या वयर खंय उदक ना, उदकाची वेवस्था पयलीं करची पडली आनी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणटकीर तांकां उदकूय भरपूर जाय पडलें, लायटीची वेवस्था जाय पडली. इतले लोक रावतले थंय, गार्बेज खंय वतली? उदक कितले थंयच्यान हे करून काडचे पडले तांकां. आतां तेच हांव तुका म्हणटा, उदकाची अरेंजमेंट जावना तांकां, पायप वॉटर जर जावना जाल्यार ते बोरवेल मारतले. बोरवेल मारली की आमगेली सायडीतली कुळागरांतली सगळीं, आनी ह्या वाठारांत गाळ म्हणटा ती कटमगाळ, गाळ म्हटल्यार चारूय सायडीच्यान ताका लोकवस्ती आसा आनी चारूय सायडीच्यान ताका कुळागरां आसा. सो ह्या कुळागरांत जे झरे व्हांवता ते झरे खंय उरतले? ऑलरेडी आतां गोवा हावसिंग बोर्डान जी वयर कॉलनी तयार केल्या तांच्यांनी इल्लीगल बोरवेल्स घातल्या आनी आमकां 200 तळ्यान उदक कमी मेळपाक लागलां. सो फुडाराक बाकीच्याय वाठारांत सेम जातलें की उदक सगळें ते पंप करून व्हरतले आनी आमकां कांयच मेळपाना. तिसरी गजाल, हांगा उदक जिरपता न्ही, दोंगर आमच्या जाणटेल्यांनी साल्वार करून कित्याक दवरले, सांबाळून कित्याक दवरलेले की थंयच्यान उदक जे भितर वतलें तेंच आमच्या झऱ्यांतल्यानी आनी बांयन आमकां मेळटलें न्ही. वयरूच जर उदक उरना, सगळें कॉन्क्रिटीकरण जालें जाल्यार मागीर उदक खंय जिरतलें आनी खंय आमकां झऱ्यान मेळटलें? तिसरी गजाल आसा ती बायोडायवर्सिटीची, की जेन्ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेन्ना जे थंय जीव जंतू आसा, जनावरां आसा, तांचो खूब इश्यू जाता. आनी मागीर आमी कितें म्हणटा की रानदुकर आयले, आमचें शेत काबार केलें, गवेरेडे गांवांत, तशें आमच्या फोंड्यान तर सहज फिरता गवेरेडे, गायो फिरलेल्या भशेनच्यो. सो ते मागीर जेन्ना गांवांत येतले तेन्ना कितें जातलें? कटमगाळीचो जो वाठार आसा पळय तो चडसो वाठार कॅटल ग्रेजिंग ग्रावंड म्हणून आशिल्लो पयलीं. म्हणजे आमची गांवांतली गोरवां वयर चरपाक वतालीं, कळ्ळें? सो तो चरपाचो जागो आतां म्हण तूं गोरवां चडशीं लोकांची नाय, पूण तरी पसून आतां सुद्दां कोण कटमगाळीन गेलो जाल्यार ताका ते सायडींतल्या कोणांनी म्हशी बसलेल्यो दिसतल्यो, कळ्ळें? ह्यो फाल्यां मागीर म्हशी खंय वतल्यो? ह्यो मागीर कोणाल्या तरी शेतानूच भितर सरतल्यो न्ही आनी शेत पाड करतल्यो. सो अश्यो खुबश्यो गजाली आसा, कळ्ळें? सो त्या खातीर ते जाता तितले बारीक करून जर IIT जर येता जाल्यार ती गोंयांक फिजिबल आसा. गोंया भायर कशें आसा, गोंया भायर व्हडलीं राज्यां, व्हडल्या राज्यांनी खूब जागो आसा. सो तांकां थंय करपाक ते जाता. 10 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणजे तांकां थोड्यांक कांयच न्ही. एका मनशा कडेन कितलीशीच लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागो आसता, एकट्याल्याच जाग्यान ते जावपाक शकता. हांगा ते शक्य ना न्ही. हांगा सर आतां हे कितें म्हणटात की गव्हर्मेंट कितें म्हणटा की आमी दादाची जी वाट आसा ती आडोवची ना, पूण दादाची वाट खंयची आसा ही कोणें पळयल्या? ती दादाची वाट पळय, हांव त्याच खातीर तुका अदो म्हटलें की तो राखणो पर्यावरणाचो, कळ्ळें? आनी लोकांनी, आमच्या जाणटेल्यांनी न्ही तो भंय घातलेलो की थंय कांयच वायट करपा येना. वयर दोंगरार तुमी तेज्या वाठारांत कांय करपा येना. आमी ल्हान आसतना आमी आड्याच्या भितर केन्नाच चप्पल घालून वचनाशिल्ले. चप्पल भायर दवरताले, भितर वताले. बरें, भितर प्रसाद जो दिता, कितेंय जर दिलो, पेडो सुद्दां दिलो जाल्यार तो भितर केन्नाच खायनाशिल्ले, तो भायर हाडून खाताले. गोडश्याची गजाल घे, गोडशें पळय जितलीं जाता पळय, तूं मुद्दम नोट कर, जीं लॉजां आसा ती सगळीं आड्याच्या भायर आसा आनी गोडशें थंय दिता. देवाक दाखयता पूण गोडशें दिता खंय? भायर. म्हणजे तुवें भायर येवन खावप आशिल्लें. सो इतलो भंय घातलेलो आमच्या जाणटेल्यांनी की थंय कांयच तुमी वायट करपा जायना. आनी त्या खातीर कोण वचय बीन नाशिल्ले. आमच्या कॉलेजीच्या टायमार, हायर सेकंडरीच्या टायमार आमी थंय वचून बसताले शिकपा खातीर, कळ्ळें? थंयच्यान एक कोण चीज काडून जावं आमो काडून थंयच बसून खाताले, केन्ना तो सकयल हाडनाशिल्ले. आतां कोण सांगता आपूण सरास की आपूण ते हाडटा सकयल आनी विकता म्हणून, कळ्ळें? सो हो न्ही भंय गेला दिनू आतां. प्रॉब्लेम तो जाला, हो देवाचो भंय गेला. आनी हे पळय लोक पळय थंय आतां पळय हजारांनी येता पळय, इतले लोक पयलीं येनाशिल्ले. हे आतां थंय कमर्शियलायझेशन जावपाक लागला. आनी जो मनीस थंय येवन उजवात लायता आनी उजवातीचो पुडो आनी ती पिशवी थंयच उडोवन वता पळय, ताका कितें देव पावतलो तो म्हाका खबर ना. कारण हो देव पर्यावरणाचो देव आनी थंय तुमी जर पर्यावरणूच जर नश्ट करीत न्ही जाल्यार कितें फायदो आसा? आतां कोणी तरी थंय शिमिटान वाट बांदल्या, ते सांबाळून दवरपा जाय. आमी आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेलें. आमी थंयसर सगळें शिमीट हाडून घातलें, कितें उरतलें? बरोबर. म्हणजे खंय तरी तो एक बाबा तिची वाट आशिल्ली ती बाबा तो मागीर रेबो आसूं. जर तुका जर खरी श्रद्धा आसा तूं त्या रेब्यांचूनय बी वयतलो. सामको वतलो. तुका बाबा ते कॉन्क्रीटचें हें जाय अशें ना. एक्झॅक्टली.
सो आमी पळयता आसतना पयर कालची जेन्ना ग्रामसभा पळयता आसतना खंय तरी हें दोळ्यांक उदक लावपाचें केलां अशेंच म्हाका तरी थंयच्यान अशेंच दिसलें की जेन्ना हांव ती ग्रामसभा थंय आयकतालो की आरे म्हटलें जेन्ना सांगता की बाबा तुमकां विरोध आसा तुमी हात वयर काडा आनी झप करून हात वयर येता सगळे. म्हाका एकूच सांग, कोणी तरी प्रश्न केलो पंचायतीक बॉडी की तुम्ही आतापर्यंत कितें केलां हय. IIT हांगा येवची न्ही म्हणून तुम्ही आतापर्यंत एक तरी पत्र कोणाक बरयलां काय म्हणून हो प्रश्न कोणीच करूना. कळ्ळें? प्रॉब्लेम कितें जाणा दिनू, आमी मरे हांगा मरे सगळे जाण हिरो जावपाक येता. कळ्ळें? आमची ग्रामसभा हांव तुका सांगता आनी बाकी कडलीय बीन ग्रामसभा. आतां काल ग्रामसभेक इतले लोक आयले, हांवें केन्ना पळोवंक ना. आमच्या ग्रामसभेक केन्नाच पळोवना. फाटली ग्रामसभेक हांवूय नाशिल्लो रे, हांव गोंया भायर आशिल्लो. हांव नॉर्मली ग्रामसभेक सगळे आसता. कळ्ळें? पण फाटली ग्रामसभा हांव पयलींच गोंया भायर वचपाचो आशिल्लो, प्लॅन केल्लो आशिल्लो म्हणून हांव नाशिल्लो. त्या ग्रामसभेक पेपरार सुद्दां आयिल्लें की 5 जाण लोक आशिल्ले म्हणून. कळ्ळें? ज्यो बाकीच्यो स्पेशल ग्रामसभा जाता आमी भायर घेच ना, आमी भायर कॅबिनान बसून घेता कारण लोकूच येना. कळ्ळें? आतां काल लोक आयले, बट लोक येता तेन्ना मुद्दे कितें आसा प्रॉपर डिस्कशन आनी तें जावपाक जाय. इतले लोक येता तेन्ना मागीर तुका हात वयर काडचेच पडटा. एक्चुअली थंय एक ठरप आशिल्लें, एक लायन अप आशिल्ली की बाबा आतां पंचायत फुडें कितें आतां तुमी कितें करतले पंचायत म्हणून तुमी अमक्या अमक्यांक लेटरां करतले, तुमच्या आमदाराक लेटरां करतले, तुमी तुमच्या आमदारा मेरेन ह्यो गजाली पावयतले. ह्यो प्रॉपर म्हाका दिसता जावपाक जाय. तें कांयच जालें ना, हात वयर काडले सोंपलें. सोंपलें. कळ्ळें? कारण तांकां खबर आसा की मुखार जेन्ना फायल येतली हे ऑब्जेक्शन घालतले, फायल डायरेक्टराक वतली आनी फायल पास जातली. हांव सांगता न्ही तुका. कळ्ळें? आमी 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 जाणा न्ही कायदो कितें तो. कायदो आतां फूल चेंज जाला, पयलींचे भशेन कायदो ना. आतां सेक्रेटरीचे पावर्स काडून सगळे पावर्स डायरेक्टराक व्हिडिओक बीन दिल्या. कारण अशेच सगळे प्रॉब्लेम जाताले म्हणून, सगळे पंचायतींनी आडोवन उरताले म्हणून. दुसरी गजाल, एक कमिटी फॉर्म जावपाक जाय आशिल्ली. काल ग्रामसभेन एक कमिटी फॉर्म जावपाक जाय आशिल्ली गांवकाराची आनी पंचायतीची मेळून, आनी थोडे जाणकार सरपंचाक घालपाचो, सगळे पंचायत म्हणटा सगळ्या घालपाचे की फाल्यां जेन्ना येतली अशी कितें तरी फायल तेन्ना ही कमिटी बाबा तेजेर बसून डिस्कस करतली. फाल्यां कोणाक मेळपाक जाय जाल्यार ही कमिटी वचून मेळटली. हें जावपाक जाय आशिल्लें. खंय तरी म्हाका विचित्रच काय दिसलें. त्या खातीर आयज म्हणलें मुद्दम तुमकां हांगा आपयया. त्या खातीर न्ही, हेजेर म्हणलें डिस्कशन. त्या खातीर भासाभास जावपाक जाय. कळ्ळें? एकामेका कडेन उलोवपाक जाय. कारण म्हाजे कडेन 1-2 मुद्दे आसतले, तुजे कडेन 2 मुद्दे आसतले, ताजे कडेन 1-2 मुद्दे आसतले. ते सगळे मुद्दे एकठांय हाडपाक जाय. हांगा न्ही सगळे जाण हिरो जावपाक पळयता. हांगा इशू चडशे लोकांक पडलेलो ना. थोडे जाण हिरो जावपाकूच येता ग्रामसभेक आनी ते हिरो जावपाच्या नेटान न्ही आमी फोंडान पडटा. कारण हेजो फायदो गैरफायदो दुसरो मनीस घेतलो. कारण आमचीच युनिटी ना न्ही. हांगा प्रत्येक जण जर आपल्यालीच जर हें दाखोवपाक गेलो, हिरोगिरी दाखोवपाक गेलो जाल्यार मागीर पंचायत तेजो फायदो घेतला. आनी काल पंचायतीन सुशेगाद तेजो फायदो घेतला हात वयर काडून. सामको. कळ्ळें? म्हणजे आमी हात वयर काडले, तुमी चूप. कितें तोंडावर बोट. कळ्ळें? आनी काय इनफॅक्ट हांवें जेन्ना तो प्रश्न केलो पळय की फाल्यां जर तुमचे कडेन फायल आयली तुमी रिजेक्ट करून धाडली जाल्यार कितें जातलें, जाल्यार म्हाका ओगी केलो कितें म्हणून सांगून ना डायवर्ट करता म्हणून टॉपीक कोणी लोकांनी. कळ्ळें? सो डायवर्ट करपाचें न्ही. फुडें हांव कितें जावपाक शकता पळय एज अ एडवोकेट म्हाका हें सांगचेच पडटा. कळ्ळें? कायद्यान कितें जावपाक शकता हें हांवें उलोवपाकूच जाय. कळ्ळें? आनी तेंच जर हांव थंय उलोवपाक शकना जाल्यार मागीर आनी कितें. हांवूय त्या खातीर चड इनवॉल्व जावना. कारण कोण कितें उलोवपाक आयले तांकां उलोवनी म्हणून म्हागेले कितें प्रश्न आशिल्ले ते हांवें प्रश्न मांडले. ना हांव कालच्यान म्हजी ती जेन्ना ती ग्रामसभा सोंपल्या तेन्ना म्हाका एक पयलेच फावट अशें की विचित्रच कळ्ळें. आरे इतले सामके आमदाराचे सामके खास मनीस थंय हात वयर काडटा आनी हात वयर काडटा आनी तेजेर सगळे ग्रामसभा ग्रामस्थ जे आसा ते म्हणटा उबी रावता आनी वयता. तेजेर डिस्कशन जायना. फुडें पंचायत कितें करतली. मागीर फाल्यां सकाळीं जर आमचें आंदोलन जालें जाल्यार ह्या आंदोलनाक तुमी आमच्या कडेन आसतले. ह्यो प्रॉपर गजाली जाल्यो ना. आनी जे एक ठराव जाला की सुप्रीम कोर्ट पर्यंत वतले म्हणून पंचायती कडेन कापसता तसो सुप्रीम कोर्ट पर्यंत वचपाची. पंचायतीक हांगासरूच ज्यो केसी चालू आसा थंय एडवोकेट काडपाक पयशे ना. कळ्ळें? सुप्रीम कोर्टाचे एडवोकेट काडपाक इतले पयशे पंचायती कडेन आसा खंयच्यान येतले. कळ्ळें? पळय हवेन मरे गोळीबार करपाक येना. कारण आमी पंचायतीन जाणा पंचायतीची परिस्थिती कितें आसा जाणा. फाटली 30 वर्सां जालीं पंचायतीचो हावस टॅक्स वाडोवना, वाडोवंकूच ना. जो 50-60 रुपया कोण तरी भरतालो तो अजून 50-60 रुपयाच भरता. तो इल्लो इल्लो करून वाडपाक जाय आशिल्लो जाल्यार तो खंय तरी आतां 1000 रुपयाचेर तरी पावता आशिल्लो. आतां जप्प करून 1000 रुपया करी जाल्यार लोक बोळा घालतले. आतां जालां अशें की गार्बेज टॅक्स चड जाला
आणि हाऊस टॅक्स कमी जाला. कारण आम्ही थंय रावल्ले होत्या म्हटल्यार आम्ही आमच्या वांगडा आनी एक पत्रकार आसलो तो सांगतालो की अरे हे ग्रामसभेक बोवाळ इतलो घालता हांगाच पडटा घाणी मरे म्हणून. सामकें. कारण फाटल्यान तो आमचो ट्रिटमेंट प्लांट आशिल्लो हय. पळय, हांवेन कंप्लेन फायल केल्या. तेजे लिचन सगळें व्हांवून सकयल येतालें. सकयल शाळा आसा, बालवाडी आसा. मसणीक वचपाचो रस्तो तो पंचायती सायडींतलो. आमकां मडें त्या घाणींतल्यान वयर व्हरचें पडटालें. हांवेन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कंप्लेन फायल केल्या. तेजे उपरांत मागीर तें जालां. मागीर मिटिंग्स जावन आतां कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केला. पूण कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करून सुद्दां आतां कितें जालां की कांयच हें ना. आमकां मिटिंगेकूय आपयना, जाय बीन ना मिटिंग्यो. हांव गार्बेज कमिटीचेर आसा. आणि म्हाका तरी अशें दिसता की सुरेश बाब की तुमच्या मतदारसंघान एक बरो प्रोजेक्ट असो केन्नाच जावपा ना. कारण आमी इतल्याच खातीर म्हणटा की म्हाका एक काल गव्हर्नमेंट सर्वंट तो आपूण तुका जस्ट दिवन सांगता म्हणून तूं काय प्रश्न रेज करता म्हणून. हे म्हणूंक लागलो पंचायती फुडलें गार्डन ही शाळा ही म्हणून येता वयता तेन्ना तेन्ना पंच सरपंच सगळे जाण पळयता हो मातसो इशू घे रे इशू घेतलेलो म्हटलें. सुरेश तिळवे हाडून म्हटलें हांगा इशू घेतलेलो हांगासर. आयज मेरेन म्हटलें ताका एक काय म्हटलें काम एक कित्याकूच हात लागलो ना. 3 वर्सां जालीं दिनू. हांव तुका दाखयता लेटराचेर की हांवेन पंचायतीन प्रपोजल घातलां आनी तें प्रपोजल एक्सेप्ट जालां. विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीच्या जीपीडीपी प्लॅन आसता पळय तितून तें प्रपोजल एक्सेप्ट जालां की तो गार्डन करपाचें म्हणून. पूण तें करना. कळ्ळें तें करना. आमचो मरे मेन प्रॉब्लेम कितें जाणा, जें डिपार्टमेंट सुदीन ढवळकारा कडेन आसा पळय तीच कामां आमच्या गांवांत जाता. कळ्ळें. तो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आशिल्लो, रस्ते जाले, कोळयो जाल्यो, रिटेनिंग वॉली जाल्यो. तो सिवरेजाचो चेअरपर्सन जालो, सिवरेजाचें काम जालें. तो इलेक्ट्रिसिटीचो आतां मिनिस्टर जाला, पॉवर मिनिस्टर जाला, अंडरग्राउंड केबलिंग जालें. इतलीं वर्सां ताका केन्नाच अंडरग्राउंड आमचे भितर जावपा जाय अशें दिसपाना. म्हाका खरें प्रमोद सावंताक तुजे मार्फत सांगचें अशें दिसता की तेका न्ही जशें आमची पंचायत कशी 6 म्हयने सरपंच वांटून घालता तशें तेका डिपार्टमेंटां वांटून घाल म्हणून 6 म्हयने. जाल्यार आमच्या गांवांत कितें तरी उदरगतीची कामां जातलीं. कारण तो ताका जें खातें मेळटा पळय त्याच खात्याचें तो काम करता. दुसऱ्या खात्याक तो भितर येवपाक केन्नाच दिना. आमी कोणाचेंच नांव घेवचें ना पॉलिटिकली घेवचेंय बी न्हू. हांवें फक्त इतलेंच सांगता की आतां ते ह्या हयात ना म्हणून सांगता की एक टायमार आमी जेन्ना थंयची एक न्यूज करपाक गेले तेन्ना आमी जायते प्रोजेक्ट पळयले. असो एकूय प्रोजेक्ट आमकां दिसलो ना जो मोठो प्रोजेक्ट त्या हॉस्पिटलाचो कितें आसूं तो रवी नायका फाटल्यान कांयच जालें ना. आनी दुसरी गजाल हांव तुका सांगता, तेच्या फुडल्यान सांगता हांव तुका. जें कितें पळय रवी नायकान बांदलां पळय तें सुदीन ढवळकारान केन्नाच तेका हात लावना. तें रिनोवेट करूना. तूं बस स्टॉप घे तस्सो आसा, रवी नायकाची पाटी आसा तेजेर. तूं कुंडयचो ग्रावंड घे, रवी नायकान केल्लो तस्सो आसा. कळ्ळें. कोवळ्या शांतादुर्गा देवळाच्या मुखार जें टुरिझमाचें हें आसा, हॉटेल आसा आनी थंय क्वॉटर्स आशिल्ले ते श्रीपाद नायकान बांदलेले. तो हें आसतना आमदार आसतना तशें आसा. तशें न्ही, पास्ट जाल्या. अरे इतले टुरिस्ट येता थंय, तांकां फेसिलिटी ना, एक टॉयलेटीची फेसिलिटी ना, पार्किंगाची फेसिलिटी ना. कळ्ळें. तें तुमकां दिसत ना. प्लस ते गोशाळा एनिमल हजबंड्री हांगा हय तो ती जागा एक्वायर केली. थंय वेटरनरी हॉस्पिटल ते केलें रवी नायकूच म्हाका दिसता आशिल्लो. तेजे आशिल्ले सीएम आशिल्लो. हय. पूण थंय कांयच जायना. आमकां गांवांत गोरवांचो इतलो प्रॉब्लेम जाता सध्या. हांवेन कितले फावट सांगलें पंचायतीक की थंय एक गोशाळा करुया म्हणून. जागो आसा न्ही एनिमल हजबंड्री कडेन, पूण ना. कळ्ळें. पडलेलेच ना. गार्बेजीचे तर आमच्या मतदारसंघात 6 पंचायती आसा. 6 पंचायतींक न्ही गार्बेजीचो प्रॉब्लेम आसा. पूण सुदिनान बाबा केन्ना तरी बसून आमी कसो तरी तो सॉल्व करुया म्हणून कितें तरी केला. एक प्लांट हाडुया आमी खंय तरी आनी तो सारको सगळो गार्बेज एकठांय हाडुया आनी तें सगळें सेटल करुया. बेलिंग मशीन घालुया आनी कितें केलां कांयच ना. कळ्ळें. ह्याच खातीर न्ही म्हाका सुदीन ढवळकाराचो राग येता. कारण तो फक्त आपल्या पुरतेंच करता. पंचायतीच्या थ्रू पंचायतीन इतलो फंड येता पूण तो फंड युटिलायज करपाक दिना. कळ्ळें. तो तसोच पेंडींग उरता आनी तेजे कडेन वचपाक जाय लास्टाक. तो मागीर त्या ट्रस्टाच्या थ्रू करतलो. कळ्ळें. जें कायदेशीर गव्हर्नमेंटाच्या फंडिंगांतल्यान जावपाक शकता पळय तो त्या फंडिंगांतल्यान करपाना. तो तें आपल्याल्या ट्रस्टाच्या थ्रू करतलो. सो हे लाचार करपाचे पळय आसा पळय हें हांगासरल्यान सुरू जाता. आनी आमी ते लाचार जायत चल्ल्या हेजी म्हाका खूब खंत दिसता. ओके. तुम्ही मुद्दामून टायम काढून हांगासर आयले. तुजो बिझी शेड्यूल आशिल्लो तरी आसतना तुका हांवें फोन मारलो ना तूं यो म्हाजी तकलीकीन जाता म्हणून. म्हाका ह्यो कांय गजाली हांवें डिस्कस करपाकूच जाय आशिल्ल्यो म्हणून. त्या खातीर तुका चडांत चड देव बरें करूं. तुजें बीन देव बरें करूं. कारण तुवें मुद्दम म्हाका आपयलो आनी
हो टॉपिक खूप महत्वाचो महत्वाचो आणि हाजेर डिस्कशन हे जावपाकूच जाय आणि तुझ्या मार्फत ते फोंडेच्या खुबशे जनते कडेन पर्यंत तर पावतले ह्या खातीर हांवूय तुझे देव बरें करूं म्हणटा. पळयत रावात न्यूज रेडी.